आमी वेली मतदारसंघान आसा आनी वेली मतदारसंघान जेन्ना आमी लोकसभाचो विशय उलोवपाक गेले तेन्ना आमकां रस्तो वाटेर झेडपी मेळ्ळो वेलींचो जुलियो बाबा. जुलियो बाबा, सद्याचे जो आवाज आसा पळय लोकसभाचो वेली कॉन्स्टिट्युएन्सी कसो आसा? वेली कॉन्स्टिट्युएन्सी सद्या आवाज म्हळ्यार चड आमगेलो लोक सगळो बोवाळ माता कॅप्टना तिकेट दिवपाक विराटाक आनी चड लोक सगळो विराटाक रावता हे सायडीन आनी तिकेट केदो स्टार्ट करता काय म्हूण लोक मागता केदो तिकेट जाय आज जाय फाल्यां जाय करून लोक सगळो विश्वासान रावपाक सोदता आनी म्हाका ते दिसभर रात आनी दिसभर बेजार कोताय. तूं झेडपी आसा म्हणून तुका दिता दोर ना मुको विचारीत लोक तिकेट केदो तुमी कन्फर्म कोताय केदो कन्फर्म कोताय आज कोताय हाल कोताय परत कोताय म्हूण लोकांक फटयत आहाय आमी म्हणल्यार आमगे हायकमांडान डायरेक्ट तिकेट कन्फर्म करून दिवपा जाय न्हू. त्या लोक सगळो कॅप्टन कॅप्टन म्हणून बोवाळ माताय आनी आमकां तो जायो बरो मनीस आहा ताका दिवपाची कित्याक तो बरो आवाज कोता आनी वयत थिंगसून कसले कामां चुकून धांवन येता. लास्ट 5 वर्सांचे खासदाराचें काम पळय जाल्यार कशें आसा तुमच्या मतदारसंघात? आमच्या मतदारसंघात म्हळ्यार आमगे पयलीं MP आहलो पळय आमगेलो सारदीन म्हळ्यार आमी वेळना तेणें केन्ना पांय घालूं ना म्हणटा ती आमी जायते दिसा गेले तेजे बरेक म्हणून तेणें आमगे जायते इश्यू घेवन गेल्ले म्हळ्यार आमगे इश्यू ते वेळल्यान करूं नाय. एक चिंचोणे आमच्या गांवांत एक थोडो एक सिटी कमरा थोड्या घायले तेणें. सद्याक बीजेपीन आनी तसो आरजीन आपणाचो कॅन्डिडेट अनावन्स केलेलो आसा. सद्या तेम दोग जाणां आपणागे अनावन्स केलो हालीं हॉल तो आमी काँग्रेसाचोच आनी हांव जायो. बीजेपीचो कोण तो जाणां? बीजेपीचो ते पल्लवी आहा न्हू आनी आरजीचो तो फातोडा कोण एकलो आहा तो गेला म्हण आमगे हिना चड आवाज म्हणटा आमगे खाली काँग्रेसाचो. आतां तूं झेडपी आहा म्हणून तुकडे जाणूंक सोदता की कोणूय फाल्यां खासदार जिखून येवं ताणें 5 वर्सां खातीर तुमच्या मतदारसंघात कितें कितें करचें दिसता तुका? 5 वर्सां म्हळ्यार करपाक आमगे जायते इश्यू आहाय जायते आमगेले चोय हांगा पयलीं सदां तो कोयल नाका दुसरे सुवातेर हांगा तें डबल ट्रेनिंग नाका तिसरे सुवातेर आमगे बेतलांक कितें तें अशें करून इलिगल कितें करूंक सोदताय तें आमी मातशें बंद करपा जाय कित्याक आमगे आहा तशें आमी गोंय आमी ते भशेन सांबाळपा जाय. तेका लागून आमी मुखार घेताय कॅप्टन विराटूक कित्याक तेणें करपाक शिकोताय हे दुसरे मनशाक जावपाकूय ना कित्याक सगळे येयले जितले इतली वर्स पळय येयले ते इतले तोंड आतां आमी एक कॅप्टन आपूण हाडून चोया न्हू हेजे मुखार कितें जातलें बरें जाता वो कितें जातलें तेका लागून आमी आतां सगळे लोक आमगे गांवचो जावं वेली मतदारसंघाचा लोक सुद्दां वावरता हालीं विराट कॅप्टनाक दिवपा जाय तिकेट आनी तेका मेळटो म्हूण आमकां विश्वासान आमी रावताय. हालीं हायकमांडान तेका तिकेट बेगीन जाता तो बेगीन दिवची म्हूण आनी बेगीन पेपराचेर घालची म्हूण आमकां कॅप्टनाक तिकेट दिली म्हूण आमी.